आम्ही हर एकली आमच्या घरा मागणे जाल्या उपरांत हेरा लागी बेसाव मागता वडा लागी बेसाव मागता आणि बेसाव दितना आमकां खुशी जाता. देवाचे बेसाव म्हणतात आणि देवाची मीन्स नार आशीर्वाद आमचे वयर येताना आमकां जावंसो संतोष इतलो आणि तितलो न्ही. पूण केवळ आमच्या कुटुंबाचे मात्र न्ही, जायते लोक आतां आमी बेसावां कशी घेवची आणि जायते जाणांक आज बेसावां मेळटेत नात. लोक कश्टान आसा तर जाल्यार हाका कारण कितें? आज आमचे लोक सक्सेस, लक्झरी, पैसे, नाव हाच्या फाटल्यान धांवन देत आसा. बट एक सवाल तुमचे लागीं विचारूंक आशा येता. आज करोडांनी पैसे आसात, जर तर मनशाच्या भितर समाधान ना तर जाल्यार त्या करोडांक कितें अर्थ? आज नाव घेतला पूण कुटुंबा भितर संबंध बरो ना तर जाल्यार त्या नांवाक कितें अर्थ? आज जायती संपत्ती आसा, समृद्धी आसा, पूण आपणा भितरच पोकळपण आसा तर जाल्यार एकांतपण, एकसूरपण आसा तर जाल्यार त्या संपत्तीक आनी समृद्धीक कितें फायदो? जायतो जण आज ग्रेस जावन आसा, पूण जायतो लोक आपणाची घेतली ती बेसावां होगडायत आसात. बेसावां केवळ आमच्या धार्मिक संगतींनी मात्र न्ही. बेसावां म्हण सांगल्यार आमी हेरांक बरें करचें. हेरांनी बरें केल्लें त्या दाडा तांकां बऱ्या उतरांनी एप्रिशिएट करचें. हेरांक गौरव दिवचो. हेरांक मान दिवचो. खंयचेंय एक काम करता तर जाल्यार एका बऱ्या उद्देशान काम सुरू करचें. आज आमचे सायन्स सुमेत ताच्या विशयांत उलयता. आमी केदाळा बरें उलयता हेरां विशयांत, केदाळा हेरां विशयांत एप्रिशिएट करता वा कोणें बरें केल्लें त्या दाडा तांकां अर्गां दिता. तो हळू आमच्या न्यूरो सायन्सान बदलावण जाता आणि आमी चड आनी चड बरेंपण आमच्या कुटुंबांत, आमच्या जिणेंत आमी आकर्शीत करता. तुम्ही दोन रूप ऑब्झर्व करया. तुम्ही खंयी आसात तर जाल्यार भायर वचून ते रूप पळयत. एक रूप जायती फळां, जायती फुलां आसात फळां भरल्यांत तो रूप केदाळे बागोवन आसता. कित्याक ती फळां जड आसतात आनी बागोवन आसता. म्हणजे बेंड जावचे, ग्रॅटिट्यूड दिवचे, केदाळे डाउन टू अर्थ म्हणून सांगता. म्हळ्यार ग्राउंडेड आसचे. तेंत तुम्ही एक खाली रूप पळया. तो स्टिफ जावन आसता, नीट उबे रावन आसता. सो सेम मनशा जिणेंत तशेंच आसा. मनशा जिणेंत जायते जण यशस्वी लोक, जायते पयशे आसले यशस्वी लोक आपल्या जिणेंत हंबल असतात. जायते लोकांच्या गरजेक पावतात. कोणी एक लोक येता तर जाल्यार तांकां मेळटात. पूण देत थोडे व्यक्ती इल्लेशे पयशे आसोंक पुरो, पूण हंकार दाखयता. म्हजे कडेन सर्वस्व आसा, आतां म्हाका मिकवयतलो कोणी ना. हांवें कित्याक हेरांक बागोवन चलत जाय? हांवें कित्याक हेरांचो गुलाम जाय जाय? असले जायते चिंतनांनी जायते फावटी ते इगो येवन जायते संबंध पाड जातात. जायते लोक पयशे मात्र सक्सेस म्हणून चिंतात. पयशे असल्यार आमी जिणेंत यशस्वी जाता म्हणून चिंतात. पण तुमच्या भोंवतणी पळया. कितलेशे जाणांकडे आज व्हडली घरां आसात, व्हडली घरां आसात. म्हयन्याक 2 लाख 5 लाख सॅलरी येता. पूण घरा वचून तांगेर पळयशात तर जाल्यार वा तांच्या जिणेंत पळयशात तर जाल्यार केदाळे स्ट्रेस आसता. केदाळे कुटुंबामध्ये संबंध बरो आसना. मुखार कितें म्हणली तांची केदाळे कवजिणी आसता आनी भितर एकसूरपण आसता. कित्या खातीर? कित्या खातीर की म्हण सांगल्यार इमोशनली बॅलन्स तांणी करूंक शकनात. पयशे फाटल्यानंत गेल्यात, दुसरे संबंध इग्नोर केल्यात. दुसऱ्यांची बेसावां घेवंक बरें कम्युनिकेशन काडूंक चुकल्यात. रतन टाटाक पळया, त्या मनशा लागीं जायती संपत्ती आसा, समृद्धी आसा, पूण तो सरतना कितलो लोक ताच्या विशयांत बरो उलयतलो. कितल्या लोकांनी ताका बेसावां दिल्यात. कित्याक आज
रतन टाटन किल्ली कामा कितलेशे दुबळ्या लोकांक जावंक पुरो, कितलेशे पिडेस्तांक जावंक पुरो, कितलेशे गरजेवंतांक जावंक पुरो, ताणे ताच्या पयशांनी कुमोव केल्या. पयशे आमकां कम्फर्ट दिवंक पुरो, पूण ब्लेसिंग्स बेसांवां आमकां समाधान दिवंक शकतात. रिसर्च अशें सांगता की कोण हर एक दिसा देवाक अर्घां दिता, ग्रॅटिट्यूड बरयता, तसल्या व्यक्तीच्या मनस्थिती बरी असता, मेंटल पीस असता, स्ट्रेस उणे असता, रिलेशनशिप बरें असता आणि चड इमोशनल पॉवर असतात. सो ग्रॅटिट्यूड इज नॉट अ वीकनेस, इट इज अ इमोशनल स्टेप. जर तर तुम्ही ग्रॅटिट्यूड एक्सरसाइज करनांतर जाल्यार म्हजी एकलती विनंती, हर एक दिसा मिनिमम एक 5 जावन 10 संगती विशयान चिंता, तुम्ही देवाक कित्याक अर्घां दिवंक गी म्हण सांगून. दुसरें जावन तुमची लायफ कितलें बेटर जावन आसा गी म्हण सांगून. देवान कितल्या संगतीन तुमकां राखोवन व्हेलां गी म्हण सांगून. आमचे रिलेशनशिप पर्यंत ब्लेसिंग्स कशे घेवचे. आजय तो लोक फायनान्शियली एज्युकेटेड जाला, हायली एज्युकेटेड आसा, डिग्रीज आसात, कामां आसात, पूण आवय बापाय मदलो संबंध बरो ना, घोव बायलो मदलो संबंध बरो ना, वड्यांक मान दिवचे कशे म्हण कळीत ना, टिचरांक कशे मान दिवचे कळीत ना. आमी खंयी आज पावल्या तर जाल्यार आमकां कोणे आमच्या जिणेंत हेल्प केलें ताच्या विशयान आमी समजून घेना. सक्सेस येताना आमी खंय जावन आयल्या, आमचे रूट खंय आसा म्हणलें आमी विसरून नजो. सुधा मूर्ती आज कोरडांची मालकीन, पूण आजून ती तिचे ल्हानशे हळ्ळेक वेता, जायत्या हळ्ळेंक वेता, जायते इस्कोलांक वेता, गव्हर्नमेंट स्कुलाक वेता, भुरगे लागी उलयता, तांकां जे कितें आपणाक जावन इन्स्पिरेशन दिवंक जाता, मोटिवेशन दिवंक जाता तें दिवंक शकता. तुम्ही एक रूख पळयलो तर जाल्यार, जर तर तो रूख बरो वाडा तर जाल्यार ताची पाळां कितकी घट रोमल्यांत आनी कितले वयर कितले विस्तरल्यांत ताच्या वयर डिपेंड जावन आसता. जर तर ताची पाळां स्ट्रॉंग ना तर जाल्यार एक वारें आयलें, वादळ आयलें तर जाल्यार एका पावसाक तो रूख पडटा. तर कित्या खातीर लोक बेसांवांक घेतात नात. इगो सक्सेसा मुखार येता. आमी यशस्वी जाल्ल्यांच हांवूच वडो, हांवेंच केल्लें, हें पुरो म्हजे वरवीं जाल्लें म्हणलें इगो आयिल्ल्यांच बेसांवां आमचे तोंड पयस येतात. तुवें कितें केलां? तुजे तोंड कांयच जावना. पुरो केल्लें हांवें म्हणून आमी आमच्या आवय बापायक सांगचें जावंक पुरो, कुटुंबदारांक सांगचें जावंक पुरो. वा दुसऱ्या व्यक्तींक आमच्या स्वंत सेल्फिश कामां खातीर यूज करचें जावंक पुरो. एरोगन्स दाखोवचें जावंक पुरो. केवल पयशा फाटल्यान धांवचें जावंक पुरो. हे सर संगती मनशाक ग्रेस्त करता जावंक पुरो, पूण इमोशनली भावनात्मक जावन दुबळो करता. तुम्ही एक उदकाक मीठ घालें तर जाल्यार कितले चड आनी चड मीठ घालें तर जाल्यार तें उदक पिवंक जायना वा चड ताण लागता. तशेंच एंडलेस ग्रीड. चड जाय म्हणली ती आशा आमच्या भितर एम्प्टीनेस दाखयता वा लोनलीनेस करता. तर जे कितें जालां तें जालां आनी मुखार आमच्या जिणेंत कशी बदलावण हाडची, कशे आमी बेसांवांक घेवचे हाच्या विशयान थोडे टिप्स. पयलें, हर एक दीस ग्रॅटिट्यूड एक्सप्रेस करा. ग्रॅटिट्यूड म्हणून सांगल्यार कोणी तुमच्या जिणेंत येतात, कोणी बरें केलां तर जाल्यार तांकां देवाक अर्घां दिया, तांकां देव बरें करूं म्हणा. आमच्या वड्यांक, मलगड्यांक रेस्पेक्ट दिया. केवल पयशांनी आमी पयशे दिवन तांकां जे कितें जाय तें दिल्यार पावना. एक 2 उतरां बरी उलोवची, तांकां एप्रिशिएट करचें, तांणी केल्ल्या बऱ्या कामा खातीर तांकां अर्घां दिवची. सहज ल्हान सक्ती तांच्या मोतीक समाधान दिता. लोकांक कुमक करतना जेन्युइनली कुमक करा. केवल नाव येजे, इगर्जेनी आमचें नांव सांगत जाय, पत्रांनी आमचें नांव बरयत जाय, वा इन्कम टॅक्साक बेनिफीट जाय म्हणल्या खातीर कामां करिनाका. कोणाक दितात तर जाल्यार उदार मनान दिया आनी तें दिल्लें तें विसरून सोडा. आमी बरें केलें, आमकां बरें जालें, आमकां सक्सेस मेळ्ळ्या उपरांत, यशस्वी मेळ्ळ्या उपरांत आमी हंबल जायचे. कलतेपणान आसूंक जाय. देवान म्हणलें आमकां गोत आसा, कोण कलतो आसा ताका देव बळो करता. आनी जे कितें पयशे आसात ते बऱ्या खातीर यूज करया. लोकांक बरेंपण करचे खातीर यूज करया. म्हाका एक खणी उडास येता.
एक आईले वार एक ल्हानशे व्हिडिओ तूच पळयल्ले हांवें. एक डॉक्टर आयसीयून तू काम करनासता आणि तो डॉक्टर म्हणटा आम्ही जायते लोकांक आयसीयून तू काम करते आसतना पळयला आणि किती मोरता म्हणले व्यक्ती थंय असतात. थोडे वाचून भायर येतात. या मॅक्सिमम लोक एक 50% लोक मोरसो जावन आसता. आणि हांवें एका व्यक्तीक पळयला आणि तो व्यक्ती रट्टेत आशिल्लो. ताका हांवें वचून लागीं विचारलें, "कित्याक रट्टेता गी?" म्हण सांगून. आणि तो म्हणालो, "आम्हानी मोरता मोरच्या ह्या परिस्थितीत हांवें कितें गरजे जालें तें करूना न्ही म्हूण सांगून बेजार जाता. त्या खातीर रट्टेता म्हणालो. काल जाल्यार म्हण विचारतना तो म्हणटा की हांवें म्हज्या जिणेंत पुरो आशिल्लें म्हाका. आस्त आसा, वदीक आसा, पयशे आसात, अधिकार आसा, हर एकी आसा. पूण जें कितें म्हजें आशिल्लें तें, जें कितें हांवें करूंक जाय आशिल्लें तें करूना. जें कितें करूंक जाय आशिल्लें तें हांवें केलां. आता माप मागचें म्हूण बगता पूण म्हजे कडेन टाईम ना. म्हळ्यार म्हज्या अहंकारान, म्हज्या अधिकारान आमी दुसऱ्यांक तुपलायला, दुसऱ्यांक पाड केला. तांकां पाड जातना हांव संतोष पावला तांकां पाड जावचें पळोवन. तेन्ना म्हजे कडेन पयशे आशिल्ले, म्हजे कडेन वेळ आशिल्लो, म्हजे कडेन अधिकार आशिल्लो. हांवें दुसऱ्यांक बरें करीत आशिल्लें. पूण तें हांवें खंयचेंच करूना. तांकां हांवें उणेंपण दाखयलां. पळया मोगाच्यान आमकां एकच एक लायफ आसता. केदाळा ते अखेर जाता आमकां कळीत ना. कितल्या वर्साचे आवकमचे म्हण कळीत ना. पूण कितलो तेंप आमी आसता. त्या संदर्भार जावं पुरो इल्लेशें जावं पुरो चड. जें कितें आमच्या कुटुंबात जाता, जें कितें आमच्या जिणेंत जाता, कितले आमी चड दुसऱ्यांक आमी बरें करता. एक 2 बरीं उतरां, एक 2 बऱ्यो करण्यो केले तर जाल्यार आमकां राती न्हिदतना एक समाधानाची न्हीद येता. तितले मात्र न्ही, तो लोक आमचे खातीर मागता. आमच्या खातीर बरेंपण मागता. आणि देवा लागीं जावन बेसांवां दांडयता. आणि आमी जें कितें बरें करता ताचो फळ आमकां ह्याच संवसारांत मेळटा. आणि एक संवसारांत आनी एक जल्म घेवन येता मनस राक्काचें म्हण ना. हे हांवें म्हज्या जिणेंत हांवें पळयलां आणि त्या खातीर हांवें सगळ्यांकी सांगचंय. फाल्यां सकाळी लोक तुमची सॅलरी पळयना, तुमचे लागीं कितलीं कारां आसात ते पळयना, तुमचे लागीं कितले लक्झरी ब्रँड्साचे वस्तू आशिल्ले म्हण पळयना. पूण कितल्या बऱ्या तरान तुम्ही लोकांक पळयला, कितल्या बऱ्या तरान तुम्ही तुमच्या कुटुंबाक सांबाळला, कितल्या बऱ्या तरान तुम्ही तुमच्या कुटुंबात माया मोगान आशिल्ल्यात आणि हेरांक तुमचे तावन एक बरेंपण जालां हाच्या विशयांत लोक उलयता. रियल वेल्थ म्हळ्यार पयशे मात न्ही. रियल वेल्थ म्हण सांगल्यार आमच्या मोतीचें समाधान, आमची बरी भलायकी, आमचे बरे रिलेशनशीप, आमी दिवची ते रेस्पेक्ट आणि आमकां मेळची ती बेसांवां जावन आसात. जर तर तुमी असली बेसांवां तुमच्या जिणेंत आपणायल्यान तर जाल्यार तुमकां हे असले अनुभव जाला तर जाल्यार तुमचो अनुभव हांगासर कमेंट सेक्शनांत घाला. आनी एका व्हिडिओन मेळया. देव बरें करूं.